वर्सभरांत दोन बिबटे धरिल्ल्या दिवचलच्या धबधबो वाठारांत आनीक एक बिबटो पोंवता. देखून वाठारांतले लोक भंयभीत जाल्यात. फाटले 2 दिसांच्यान दहशत घातिल्ल्या ह्या बिबट्याक धरपाक राना खात्यान परत धबधबो वाठारांत पांजरो लायला. पळयात. हांगासर रावता तर हांगासर बिबट्यांचो हे आसा, म्हणजे हे संचार चललेलो आसा आनी एका वर्सा भितर 2 बिबटे धरले हांगासर. आनी परतूनय हांगा कितें तरी बिबट्यांचो हें चलता, कितें चलता, आवाज चलता हांगासर आनी कोणें कोणें आयकला. आनी तरेन गोवोरमेंट हेणी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगा आनी एक परत पिंजरो लायिल्लो आसा. आनी आमकां दिसता बेगीनच्या बेगीन हो पिंजरो पिंजऱ्यान तो आसा, जो जो हो बिबटो आसा तो भितर पडल्या उपरांत लोकांचो हांगासर म्हणजे भोंवपाक भंय भंय कमी जातलो आनी भंयभीत अशें वातावरण जाल्लें आसा हांगासर. लोक हांगा भायर सरना, तिनसांजचो भायर सरना. आनी पिंजरो लायिल्लो आसा ह्या 2 दिसांक आनी वर्सा भितर एक दोन धरले पूण लोक मातशे आनीक भंयभीत कशे जाल्ले आसा. 8 दिसां पयलीं एक बिबटो धरलेलो. 8 दिसां पयलीं एक बिबटो धरलेलो आसा हांगासर. आनी आतां परत परत लोक हांगा आवाज आयकता म्हणून परत फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगासर पिंजरो लायिल्लो आसा. फाटल्या वर्सभरांत 2 बिबटे धरिल्ल्या दिवचल शाराक लागून आशिल्ल्या धबधबो वाठारांत आनीक एक बिबटो आसा अशी म्हायती मुखार आयल्या. फाटल्या 2 दिसांच्यान ह्या बिबट्याची धबधबो वाठारांत भर लोकवस्ती कडेन दहशत सुरू आसा अशें कळटा. रातच्या वेळार हो बिबटो लोकवस्ती कडेन भोंवतना कांय जाणांनी पळयला अशी म्हायती मेळ्ळ्या. भर लोकवस्ती कडेन बिबट्याची परत एक फावट दहशत सुरू जाल्ल्यान लोक सामके भंयभीत जाल्ले आसात. मजगती राना खात्याक कळयतकीच राना खात्यान धबधबो वाठारांत दहशत घातिल्ल्या ह्या बिबट्याक धरपाक लोकवस्ती कडेन पाजरो लायला. फाटल्या वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत धबधबो वाठारांत भर लोकवस्ती कडेन एक बिबटो धरिल्लो. ताच्या उपरांत लोकां मदीं पातळिल्लो भंय कमी जाल्लो. मात कांय म्हयन्या उपरांत परत धबधबो वाठारांत बिबट्याची दहशत वाडिल्ली. 10 दिसां पयलीं राना खात्यान लायिल्ल्या पाजऱ्यांत हो बिबटो फसलो. धबधबो वाठारांत भर लोकवस्ती कुशीक 2 बिबटे धरिल्ल्यान लोक भंयमुक्त जाल्ले आसतना आतां परत आनीक एका बिबट्याची दहशत सुरू जाल्ल्यान लोक सामके भंयान दीस काडटात. आतां पळोवचें पडटलें राना खात्यान लायिल्ल्या पाजऱ्यांत दहशत घालपी हो बिबटो केन्ना अडकता तें. मजगती वर्सभरांत 2 बिबटे धरले उपरांत परत धबधबो वाठारांत बिबट्याची दहशत सुरू जाल्ल्यान हो वाठार बिबट्यांचो वाठार अशें म्हटलें तर अतिताय जावची ना. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.